मनयले ते आयज कितें दिसता कशें दिसता तुमकां हे आयज एक वेगळ्या पद्धतीन आमी गोवा स्टेटहूड डे मनयलो आनी मुख्यमंत्र्यांनी इतक्या कल्पकतेन जे कितें अवॉर्डीज आसा हे आसात सन्मान केले ते म्हाका दिसता खरेंच कल्पकतेन ज्या गोंयच्या भूमीक जडण घडणा भितर आनी गोंय व्हडलें करपा खातीर विकसीत करपा खातीर जांचें योगदान आसा त्या प्रतिनिधित्व स्वरुपान खुबशे बरी यादी काडली आनी तातूंत भितर कसलेच प्रकारची म्हणजे बायस अशें नासतना डिजर्विंग अशे अवॉर्डीज धाडले आनी प्रत्येक क्षेत्रांत भितर एंटरप्रेन्युअर आसतले साहित्यीक आसतले किंवा बाकीचे जाणी गोंयचे डिपार्टमेंटान भितर बरें कार्य केल्लें आसा अनोखे अशें इनोव्हेटीव काम केल्लें आसा अशें सगळ्यांचे सन्मान जाले आनी खऱ्यांनीच आमकां दिसता की घटक राज्य जाले नंतर गोंयचो जो विकास जाल्लो आसा आनी त्या विकासान भितर जे सहभागी जाले तांचे कांय लोकांचे प्रतिनिधित्व स्वरुपान सन्मान जाले आनी ह्या प्रत्येक वर्साक जेन्ना जाता तेन्ना वेगवेगळ्या पद्दतीन येतले स्वतंत्र सैनिकांनी ज्या गोंयच्या मुक्ती खातीर बंदखण भोगली आनीक हुतात्मे जाले तांच्या भुरग्यांची याद दवरली आनीक टोटल हो एक प्रोग्राम घडिल्लो आसा खूब बरें आयोजन नियोजन प्रायोजन जाल्लें ओके हे जे 10 वर्सां पयलींचे गोंय आनी 10 वर्सां आतां जाले ते गोंय कशें कितलो डिफरन्सीस आहा भितर आमी आतां सांगला तशें मुख्यमंत्र्यांनी 10 वर्सां पयलीं जेन्ना पळय फायनान्शियल्स तशें नासताले त्या वेळाचेर खूब म्हणजे विकास हो थंड गतीन जातालो पण आयज विकास प्रगत जाल्लो आसा की डबल इंजिन सरकार म्हणजेच आमकां सेंट्रलाच्यान आयज सादारण ते रस्ते आनी ब्रिजीस आनी हे हायवेज करपा खातीर सादारण 30,000 कोटी मेळ्ळे जे आमच्या बजेटान भितर केन्नाच आमकां 90 कोटीचे 100 कोटी येताले ते ह्या 5 वर्सांक 30,000 कोटी आमकां लाभले हाचेर खुबसो विकास जावन पडलो आयज गोंय एका पोतावेल्यान दुसरे कडेन वचलो जर जायत सादारण ते 70-80 मिनटां भितर आमी पेडणेच्यान काणकोण बाउंड्री क्रॉस करपाक शकतात असो विकास हो धाडलो आसा दळणवळण वाडलेलें आसा गोंयान भितर अनेक युनिव्हर्सिटीज आयल्यो म्हणजे एज्युकेशन आसतलें किंवा हेल्थ आसतलें तुमी जीएमसीचे टर्शरी केअर सेंटर पळयात स्पेशालिटीज पळयात म्हणजे सगळ्या इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयात सगळ्या क्षेत्रांनी बरी असो विकास हो ह्या 10 वर्सां भितर जाल्लो आसा देव बरें करता